स्तोत्रम 78 देवाचें बरेपण आनी इस्रायलाचें अनउपकारपण. म्हजो उपदेश चीत दिवन आयक म्हजे पोरजे, हांव सांगूंक वेतां ताका कान दी. वपारींनी खबर सांगता, पुर्विले गूट तुमच्या दोळ्यां मुखार उगडापे कोत्ता. जें आमी आयकलां, जें आमी समजल्यां, जें आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांगलां, तें आमी तांचे संस्थीक लिपून दवरचें न्हय, पूण फुडले पिणकेक आमी कळीत करूंक जाय. म्हणजे सर्वेस्पराचें थोरपण, ताची पदवी, ताणें केल्लीं अजापांचीं कर्तुत्वां, जाकोबाक दिल्ले निर्णय, इस्रायलाक पालूंक दिल्ली समूर्त, हें सगळें आपल्या भुरग्यांक कळीत करचें म्हूण ताणें आमच्या पुर्वजांक आज्ञा दिली. फुडले पिणकेन जल्मा येवचीं आसलीं त्या भुरग्यांनी हें सगळें वळखून घेवचें. आनी तशेंच आपल्या भुरग्यांक सांगचें, देवान केलां तें कदींच विसर नासतना आनी ताच्यो आज्ञा सदांकाळ पाळून दर एके फुडले पिणकेन देवाचेर आपलो विस्वास दवरचे खातीर एके पिणकेन दुसरे पिणकेक अशें शिकोवचें. तीं आपल्या पुर्वजां सारकीं मस्तीं आनी धारून काळजाचीं, मनान अधीर आनी देवाक अविस्वासी जायना जावंक एके पिणकेन दुसरे पिणकेक अशें शिकोवचें. एफ्रायमाचे पूत हुशार धोवी, तरी झुजाच्या दिसा तांणी कूस मारली. देवाचो कोरार पुर्वजांनी सांबाळूंक ना, ताचे समृती प्रमाणें चलूंक ते कबूल ना जाले. ताचीं कामां तांचे मुखार केल्लीं अजापां तांच्या मनांतलीं उबून गेलीं. इजिप्ताच्या देसान तानिसाच्या मळार तांच्या पुर्वजां खातीर ताणें केल्लीं विस्मितां. दोरिया दोशी करून उदकांच्यो वोंती कश्यो उबारून तांकां ताणें दोरियांतल्यान भायर काडलीं. दिसांची एका कुपाच्या रुपान, रातची उज्याच्या उजवाडान ताणें तांकां वाट दाखयली. अरण्यांत खडपां फोडून ताणें तांकां दोर्याच्या उदका इतलें पिवंक दिलें. ताच्या हुकुमान खडपांतल्यो व्हांवल्यो झरी आनी नदीं परी उदकांचे लोट दिवन आयले. तरी आसतना तांणी ताचेर पातक केलें. अरण्यांत तीं भोव वर्त्या देवाचेर कळपलीं. आपणाक रुचता तें जेवण मागून आपल्या काळजान देवाची परिक्षा केली. देवाचेर आड तीं उलोवंक पावलीं. अरण्यांत पंक्ती घालून जेवण वाडूंक देवाक कशें तांगतलें अशें तीं म्हणटालीं. ताणें खडपाचेर दांडो मारलो खरो, उदक व्हांवलें आनी घसघश्यान देंवून गेलें, पूण आमकां उंडो खंयचो दितलो? आपले पोरजेक मांस खंयचें हाडून दितलो? हें आयकून देवाचो राग चडलो. जाकोबाचेर पेटलो ताचो उजो, इस्रायलाचेर देंवलो ताचो क्रोध, कित्याक म्हणल्यार देवाचेर तांणी भावार्थ दवरूंक ना. ताचे सोडवणेचेर तांणी विस्वास ठेवलो ना. तरी आसतना मोलबाच्या कुपांक ताणें हुकूम घाल्लो. सर्गींचीं दारां ताणें उगडलीं. तांच्या जेवणाक पावसावरी ताणें मान्ना धाडलो. सर्गींचो उंडो ताणें तांकां दिलो. मनशांनी केलो बलिश्टांचो उंडो धादोशी जायसर ताणें तांकां जेवण दिलें. मोलबा थावन उदेंतीचो वारो ताणें सोदलो. आपले पदवेन दखिणेचो वारो सुटयलो. धुळी भाशेन मासाचो पावस तांचेर धाडलो. दोर्या देगेवेले रेंवे इतलीं पाकांचीं सुकणीं
तांच्या पेडण्या मोदें तांच्या तोंबून भोंवती ती देंवन पडलीं. दादोशी जायसर तांकां जेवूंक खावंक मेळ्ळें. तांकां रुचतालें तितलेंय ताणें तांकां दिलें. पूण तांची रूच भागोना फुडें जेवण अजून तोंडांतूच आसतना देवाचो राग तांचेर पेटलो. तांचे मदल्या बलिश्टांक ताणें जिवेशी मारले. इस्रायलाच्या तरणाट्यांक शेवटून उडयले. तरी आसतना तीं पातकां करीत रावलीं. केल्ल्या विस्मितांचो तांणी भावार्थ सोडलो. देखून फूंक मारून ताणें तांचे दीस उबयले. एका खिणा भितर तांच्या जिविताची दोरी कातरून उडयली. तो तांकां मार घालतालो तेन्ना तीं ताका सोडूंक लागतालीं आनी काळजांत थावन ताचेशी परततालीं. तेन्ना देव आपलें खोडोप म्हूण परमेस्पर देव आपलो तारोक म्हूण तांकां उगडास येतालो. पूण तोंडा पुरतें मात तें तांचें उलोवप, तांच्या ओंठांचीं उतरां फटकिरीं, ताका दिल्लें उतर काळजांत तीं सांबाळिनासलीं. ताचे लागीं केल्ल्या कोराराक विस्वाशी ना जालीं. पूण आपले व्हडे कोंवालायेन तांचें पातोक ताणें भोगशिलें आनी तांकां सोडयलीं. आपलो राग परतून परतून दामून दवरलो. आपलो क्रोध तांचेर चडूंक दिल्लो ना. तीं फकत असोच रचना आयली तशी गेली आनी परतून येना तसली वाऱ्याची फूंक तीं सोगलीं म्हूण ताका उगडास आयलो. कितले पावटी ओरोण्यांत तीं ताचेर कळपलीं. कितले पावटी थंय तांणी ताका अपमान केलो. परतून परतून देवाची परिक्षा कोत्तालीं. इस्रायलाच्या पवित्र देवाक चालयतालीं. ताच्या बावळ्याचीं कर्तुत्वां आनी कर्तुत्वां तीं विसरलीं. जुलूमकारांच्या चोपक्यांतलीं ताणें तांकां सोडयलीं. त्या दिसाचो तांणी उगडास धरूंक ना. इजिप्ताक ताणें आपल्यो खुन्ना नेटान दाखयल्यो. तानिसाच्या मोळार आपलीं विस्मितां फांकयलीं. तांकां पिवंक उदक मेळ्ळो ना जावंक तांच्या नदींच्या उदकाचें केलें रगत. तांकां कुंचां लावन खावंक ताणें धाडले मारेकार मूस. तांकां त्रास दिवंक धाडलीं बेबकां. पिकलोल्या धानाचेर धाडली कीड. तोडल्यांक दिल्लें कश्टां वावऱ्याचें पीक. कोरव्यांचो पावस घालून तांच्या दाका मोळ्यांचो नास केलो. दोवा बोरफान तांचे शिकामोर रूख पाड केले. मारी धाडून तांचीं गोरवां मारून उडयलीं. तशेंच मारेकार तापान तांचे हिंड गेले लासून. कांटाळून तांचेर सोडलो आपलो खोर राग, क्रोध आनी जिंसार विंगडा, आनी शेकी विनाश करचो हुकूम घेतली देवदूतांची फौज. अशें आपल्या रागाक जाय तें करून दिलें. ताणें तांकां मन्नांतलीं वायटायलीं नात, पूण तांचो जीव पिडेक सांपडूंक दिलो. इजिप्तांत सगळ्या तांच्या मालगोड्यांक मारून उडयले. हामाच्या तोंबुनी तांच्या बलिश्ट तरणाट्यांचो नास केलो. शेळ्यां वरी आपले पोरजेक ताणें भायर काडली. हिंडा वरी ओरोण्यांतल्यान तांकां वाट दाखयली. दोरिया तांच्या दुस्मानांक गिरासता म्हणसर तांकां ताणें सलामती आनी भिरांती विणें पलतडी पावोशी केलीं.
आपल्या उजव्या हातान जिखून घेतलेल्या पर्वतार आपल्या पवित्र देशांत ताणें तांकां पावयलीं. तांचे मुखार राष्ट्रांक ताणें धांवडायलीं. देश तांकां आपलें दायज कसो ताणें वांटून दिलो आनी तांच्या भिराडींनी इस्रायलाच्या कुळांक ठिकाण करूंक लायलें. तरी आसतना भोवत्या देवाची तांणी परिक्षा केली आनी ताका चालयलो. ताच्या आज्ञांक तांणी पाट केली. आपल्या पुर्वजां भाशेन नीट वाट सोडून तीं अविस्वाशी जालीं. सदोल धोणू भाशेन घातकी जावन तीं ताचेर पत्तलीं. दोंगराचेर कुड्ड्या देवांक भोजून तांणी ताचो राग पेटयलो आनी मुत्यो करून ताका तिडकायलो. हें सगळें आयकना फुडें देवाचो राग पेटलो. इस्रायलाक ताणें साफ मोडून उडयलो. मनशां मदें रावूंक जें ताणें रावूल केल्लें तें शिलोचें देवस्थान ताणें सोडून दिलें. आपलें पदवेचें स्थान ताणें गुलामपणाक सांपडूंक सोडलें. आपलें मोहिमेचें बिदार दुस्मानाच्या हातांत पडूंक दिलें. आपलेच पोरजेक तोरवारीन मोरूंक वर्जिली. आपणें वेंचून काडलोल्यांचेर इतलो ताचो राग. उज्यान तांच्या तरणाट्यांक गिरासले. तांच्या चलयांक ना जालें. लग्नां मांडले. तांचे यादनीक तोरवारीन मोरून पडले. रोडून रोडून विधवांचो बसलो ताळो. सुकून गेल्यो तांच्यो झोरी, दुखांच्यो झोरी. तेन्ना न्हिदेंतलो कसो परमेस्पर उठलो. सोरो लागून चळवळल्या विरा भाशेन तो जागो जालो. दुस्मानांक ताणें फाटल्यान बरोच मार दिलो. सासणांक तांकां लोजेक सांपडायले. जुजेचो तोंबू ताणें सोडलो. एफ्रायमाचें कुळ ताणें विंचून काडलें ना. पूण वेंगेंत घेतलें जुडाच्या कुळाक आपल्या मोगाचो सियोनाचो दोंगर विंचून काडलो. थंय ताणें उंच व्हरतें आपलें पवित्र मंदीर बांदलें. प्रितुमे सारकें सासणांक थीर रावपाचें. आपल्या सेवका दाविदाक ताणें विंचून काडलो. जो आसलो मेंढरां राखणो ताका आपोवन हाडलो. दूद दित्या शेळ्यांक राखतालो थंयसरलो काडून आपल्या इस्रायल पोरजेक आपणें विंचून काडलोल्या जाकोबाक राखूंक आनी चोरवाक व्हरूंक ताका आपयलो. प्रमाणीक काळजान दाविदान तांची झोडटण केली. समोरथायेन ताणें तांकां चलून व्हेलीं. देवाचें उतर हें.